Thank you, Jesus. Hallelujah. We praise you, Father. We give you glory and honor, Father. Thank you, Lord Jesus. तुझ्या शेजाऱ्याक मातशें कितें सांग. शेजाऱ्याक सांग, हांव असोच हिंगाना. हांव असोच हिंगाना. God has appointed me. And before appointing, He's anointed me. He has anointed you. Amen. He has anointed. No, He has anointed you. The anointing of the Lord is upon us. And we can do all things through Him who strengthens us. To amka bodan botta, to amka shoktin botta. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Koshi asa sogli? Blessed. Amen. Kitle janani झूज पडेला झूज fight wrestling game ती पण fight न्हू कराटी जनावरांपासून झगडटा न्हू एनिमल फायट कोंब्यांचें झूज घेर ओके कोंब्यांचें घेर मागीर बैलांचें घेर रेड्यांचें घेर सगळ्यांनी पळयलां ओके ओके आमी झूज पळयल्यात न्हू झुजांत कितें जाता एकटो जिखता एकटो हारता कोणें एकट्यान जिखोंक जाय एकल्यान हारोंक जाय तूं हारलो म्हणटच हांव जिखलो हांव जिखलो जाल्यार तूं हारता वो तूं जिखता जाल्यार हांव हारता सो झूज सगळ्यांनी पळयलां न्हू हालेलुया इन द मुवीज वी हॅव सीन पिक्चरान आमी अशें पळयता की एक हिरो आसता आनी विलन आसता आनीक हिरोआन दोर 4 मारली जाल्यार तो विलन एक तोर मारता न्हू एक तर मारता तो मागीर सकला पडटा मागीर तो उठ्ठा इट्स ऑल ड्रामा आसता न्हू ते भाशेन आनी कित्याक बरोयतल्याक एक हिरोआ भितर एक लिमीट दिसता कितें तर ताका मारूंकूच जाय बिकॉज ही इज नॉट अ सुपरमॅन ही ते भाशेन न्हू तो इवन तो सुपरमॅन आसा वो तो सुपर स्पायडरमॅन आसा कोण आसा ताका तर कितें तर लिमीट आसता बट हिरो आमचो हिरो आसा तो कोण आमचो हिरो जीजस एक कांतार आसा न्हू जीजस इज माय सुपर हिरो ही हॅज नो लिमीट तो केन्नाच हारोना बरें जेजून 4 मारली जाल्यार देंवचार no way he's superhero and that superhero he's come inside us and he has made us superheroes amen so now we are superheroes in the kingdom of God so one has to lose संवसारान आमी पळयल्यार one has to lose and one has to win amen दाविदाक तर जिखचे जाल्यार गोलियाताक he has to lose if David has to win Goliath has to lose amen so if you want to win in your health then your sickness has to lose if you want to light to win in your life then darkness has to lose whatever kite tor tuka devchara see Jesus is a winner devil is a loser suppose now you are a winner then every problem is a loser because you are a winner this problem सगळी बारीक ती लूजर ती एक्चुअली डेवल नोज ही इज अ लूजर पूण तो पळयता तूं एक्सेप्ट कोत्ता काय म्हूण एक्सेप्ट कोत्ता काय म्हूण तो पळयता बट वी नो इट्स व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट टू नो कितले फावटी ब्रदरान शिकयलां वो आमी हिंगा आयकलां की वी हॅव टू नो हू वी आर वी से वी आर सुपरनॅचुरल म्हणटा आमी बट रियली हें म्हणटा तें आमी वेव्हारान घालता काय That is important. Bible says we have abundance life. जो abundance life आमकां आसा spiritually, physically, soully, जाल्यार rest सगळें जें कितें poverty आसा, curses आसा, sickness आसा, it has to lose. Then we have abundance life. We have abundance life. Amen. Jesus came to give us abundance life. देवचाराचो नाश करूंक तो आयला. हांव देंवचार म्हाका अशें कोत्ता देंवचार म्हाका तशें कोत्ता हें कोत्ता तें कोत्ता बट जीसस केम तिका सगळा बरयलां
जॉन 10 मागीर सकलो आसा न्हू थिंगा थीफ कम्स तो चोरूंक येता मारूंक येता विबाड करूंक नश्ट करूंक येता पूण म्हणटा तें उतर आसा थिंगा बट जीसस केम टू गिव अस लायफ इन अबंडन्स. आनी जेन्ना तूं नवो मनीस जाला न्यू क्रिएशन जाला थिंगा वयलें सगळें कॅन्सील जालां आनी सकयलें थिंगा तेंच उरलां अबंडन्स लायफ इन क्रायस्ट जीसस. सो वी हॅव शेजाऱ्याक सांग यू हॅव अबंडन्स लायफ in Christ Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. For all these things, आता abundance life, आमी पळयतले जाल्यार we need something. कितें तर आमकां जाय. That is supernatural faith. We need faith. जे कितें आमकां आसा तें possess करूंक आमकां भावार्थ जाय. बाय फेथ जेन्ना देवान स्पायस मोजेसान स्पायस धाडलेले केनान देस तपासूंक तेन्ना सगळ्यांनी इवल रिपोर्ट हाडलो पूण दोगूच जाण बरो रिपोर्ट घेवन आयले तेणी बी तेंच पळयलोलें बट बाय फेथ दे सेड वी कॅन कॉन्कर दीस लँड. कित्याक देवान आमकां दिलां ऑलरेडी दिलें आमकां देवान. दीस लँड बिलोंग्स टू अस. पूण 10 जाणांनी म्हटलें ना थिंगा जायंट आसात आनी आमी ग्रास हॉपर्स. आमी तोड तांचे मुखार आनी ते व्हडले जायंट. सो तोड म्हणटाले ते तोडूच जाले लास्टाक कित्याक ताणें आपणाकूच तोड म्हणलें आनी देव म्हणटा जें ताणें म्हटलां तेंच जातलें आतां. आपल्या विशीं तें उलयलां तें जातलें. आनी जोशुआ आनी कॅलेब दोगूय बसयल्ल्या देसान पावतात पोरजेक घेवन. हालेलुया. सो सगळे आमी पळयता बाय सुपरनॅचरल फेथ. दाविदान गोलियताक कसो मारलो काय सुपरनॅचरल फेथ. जेन्ना तो झूज जातालो तूं येता तेन्ना आयलो तेन्ना तो आयलोलो जेवण घेवन. तो आयलोलो कितें घेवन जेवण घेवन आयलोलो चीज आनीक मॉस्को आनीक कितें कड आनी कितें तो तसलें कितें घेवन आयलोलो तो. आनीक तो आयला तेन्ना तो सावलू राजा ताका सांगता ना रे बाबा प्लीज तूं हें उलय नाका सगळ्यां हांव वयता झुजोंक यू आर अ बॉय तूं धाकटो भुरगो मरे. आनीक सॉल इन 1 Samuel 17:34, 35, 36 आमी पळयता दावीद सावलूक सांगता तूं जाणा राजा म्हणटा हांव म्हणटा मेंढऱ्यांक राखपी हांव गवडी पूण जेन्ना म्हणटा आपल्या एक मेंढऱ्याक म्हणटा जोर तर एक शिव ओ जोर तर एक वाशेल येवन तरी तोंडान घालून व्हरोत जाल्यार तूं जाणा हांव कितें कोत्ता तो हांव ताच्या फाटल्यान धांवता ताच्या तोंडांतले म्हजे मेंढरू काडटा आनी जोर तर तो म्हजेर अटॅक करीत जाल्यार ताची गोमटी पिडून ताका मारता. वॉट इज दीस लायन एंड अ बेर. तो म्हणटा तोंडांतले ताचे हांव काडटा आनी त्या पयलो तो म्हणटा हांव धांवता ताच्या फाटल्यान हांव धांवता आनी ताच्या तोंडांतल्यान ती हांव काडटा आनी परतून ताणें तरी म्हजेर अटॅक केल्यार ताका हांव गोमटी पिडून मारता. दिस इज सुपरनॅचरली डेवीड इज डुईंग नो. हें कितें दिसतें नॅचरल काय हें. आतां आमगेर तूं समज एक शिव आयलो शिवाजी खबर सर एक सुणें आयलें आनी तें सुणें बोक कोत देर बंद कर गेट बंद कर. आमी न्हू करना आमी पूण दावीद म्हणटा ते मेंढऱ्याक राखोंक जायतीं ताचे लागीं आसात पूण एकट्याक राखोंक तो म्हणटा हांव ताचे फाटल्यान धांवता. दिस इज समथींग सुपरनॅचरल. ताका भिरांत दिसोंक ना काय तो शिव वो ते वाशेल आपल्याक खायत म्हूण. आनी तो सावलूक सांगता आनी जेन्ना हांव तांचे फाटल्यान धांवला तोच सर्वेस पर म्हजे बरोबर आसा आनी ताणें म्हाका जैत दिला ह्या गोलियता मुखारूय तोच देव म्हाका जैत दितलो. दॅट वॉज हीज फेथ इन हीज गॉड. ही वॉज नेवर ट्रेन टू बी अ वॉरियर ऑर तशें कितेंच ताका आसोंक ना कसलें ट्रेनींग. तो आसलो शेतान आपली बडी घेवन ते गोरवां बरोबर ते मेंढऱ्यां बरोबर ओ बोकड्यां बरोबर. So God appointed him and God anointed him. ताका दावीद इतलेंच जाणा आसा हांव कोण हू आय एम
माय गॉड इज विथ मी. देव ताचे भितर आसूंक ना. पूण दाविदाची जायती आमी स्तोत्रां वाचल्या जाल्यार तो हे भाशेन बरयता एज इफ म्हणजे तो देव ताच्या भितर सान उलयता ते भाशेन. सारको म्हणजे देव म्हज्या भितर, आय नो एवरीथींग लायक, म्हणजे देव म्हाका सारको तोंडा तोडी उलयल्या भाशेन. काय बरो तो बरयता. हालेलुया. सो वॉट वी नीड इज फेथ. तिमोथी कितें म्हणटा इन द बूक ऑफ तिमोथी पावलू म्हणटा तेका फायट अ गुड फायट ऑफ फेथ. भावार्थाचे झूज म्हणटा झूज. फायट अ गुड फायट ऑफ फेथ. जर तर फेथाचे फायट गुड जाल्यार देर मस्ट बी अ बॅड फायट ऑल्सो. फायट अ गुड फायट ऑफ फेथ. सो हे फायट बरें फायट आनी दुसरें फायट आमी कोत्ता बॅड फायट. हांव कित्याक झगडटां? हें म्हजें कारण आसा, तें म्हजें कारण आसा, हेका लागून हांव झगडटां. म्हाका हाणें तशें म्हणलां, तेणें हें म्हणलां, तें म्हणलां, देखून हांव झगडटां. बॅड फायट. शेजाऱ्याक सांग, इट्स अ बॅड फायट. फायट ऑफ फेथ इज अ गुड फायट. फायट ऑफ फेथ इज आनी फेथान आमी कितेंच घेवंक जाता. बाय फेथ एनीथींग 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 देवाच्या उतरान आसा तें सगलें. वॉट गॉड हॅज फिनिश्ड, वॉट जीसस हॅज फिनिश्ड ऑन द क्रॉस, देवान जें थिंगा एकम्प्लीश केलां, इट इज फिनिश म्हटलां, तें आमी फेथान घेवंक जाता. जायते पावटी न्हू आमी देवाक उलो मारता, देवा हें दिसना रे तुका, हें जालां तें जालां. देवान मोजसाक सांगलें, वाय यू आर क्रायींग टू मी मोजस, मूव फॉरवर्ड. जेन्ना रेड सिया कडेन पावलो आनी मुखार दर्यो, फाटल्यान इजिप्शाची सेना येता आनी मोजस देवाक उलो मारता आनी देव म्हणटा, मोजस तूं म्हाका कित्याक उलो मारून रडटा? मुखार सोर, मुखार सोर. कितें तर तुजे लागीं आसा, कितें आसा तुजे लागीं. सो बाय फेथ वी आर मार्चिंग फॉरवर्ड. यू नो, फेथ इज द लायफस्टायल ऑफ अ क्रिस्टियन. फेथ फेथ आमचो भावार्थ म्हणजे आमची लायफस्टायल जावंक जाय. फिजिकलान ओ बिस्तें तें आमकां कांय दिसना, बट वी नो देर इज समथींग बियॉन्ड आवर आयज कुड सी. हिंगा दिसती पडटा ताचे ओन कितें तर आसा, कितें तर आसा. फेथ इज आवर लायफस्टायल. Because we are celebrities in Christ, you know. Faith, this faith of भावार्थ आमचो दाखयतलो, we are celebrities in Christ. Celebrities पळयल्या न्हू संवसाराच्यो, जायते व्हडले व्हडले तांकां संवसारान सेलिब्रिटीज केल्यात, पूण तुका आनी म्हाका जेजून सेलिब्रिटीज केला. आपल्या पासत द ग्रेट ग्रेट मॅन ऑफ गॉड अँड वुमन ऑफ गॉड जी मेल्यात आनी जी आसात संवसाराक, दे आर सेलिब्रिटीज नाव. देवाच्या राज्यान ती सेलिब्रेट, बट गॉड हॅज लिफ्टेड देम अप. जे देव कितें रोयता ते कोणाच्यानूच मोडूंक जायना ना उमठान काडूंक जायना. गॉड हॅज प्लांटेड and we are the celebrities in Christ Jesus, in his kingdom. Amen. You know, भावार्थान सगळें जाता. By faith everything is possible. Suppose तूं आतां समज एक मनीस आतां एक मॉलान गेला, राजश्री समजे आतां एक मॉलान गेला आनी ताणें 2 व्हडल्यो ट्रॉली भरल्यात. ताका जाय तें ताणें घेतलां, टाक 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 टाक. लिस्ट आनी करची गरज ना. जेन्ना तूं मॉलान वयता तुका सगळें दिसता न्हू, ओके दीस ऑल्सो आय वॉन्ट दीस. आनी तें 2य ट्रॉली घेतला आनी आतां कितें जाय तें घेवन तें आतां भायर सोदता. आनी भायर सोदताना थिंगा आलार्म जाला, पँक पँक पँक, बिकॉज शी हॅज नॉट पेड. ताणें फारीक करूंक ना. आनी सगळ्याक बोब. आतां कितें जालें, दॅट लेडी न्हू, ती पळयता ती पयशे दिनासतना व्हरोंक सोदता. सो ते स्टाफ येयलो आनी सगळें पत्तें दवरलें. तुका कांयच व्हरोंक मेळना. वॉट शी नीड? मनी. पयशे आसल्यार केन्ना तूं थिंगाचे वचले आख्खे मॉल पासून खाली खाली कर. पयशे जाय. सो फेथ इज द करन्सी ऑफ हेवन. कितें आमकां जाय तें हेवनाचो स्टोर रूम भरलेलो आसा. फेथ काड. कितें जाय तें काड भावार्थान काड. सो फेथ इज द करन्सी. हालेलुया. थँक यू. यू नो, इन 2 Peter 1:3 थिंगा देवाचें उतर आमकां अशें सांगता की गॉड हॅज गिवन अस ऑल थिंग्स थ्रू हीज डिवायन पावर.
God has given us all things through his divine power. All things म्हणजे कितें? सगळे. तुझे हेल्थ येता काय तितून? तुझे मॅरेज येता? तुझी भुरगीं, तुझी प्रॉस्परिटी, तुझें बिझनेस, तुझें घर, तुझी गाडी, तुजो बांगलो, तुझी शेतां, तुझी बाटां, भांगार, रुपे, ऑल थिंग्स तेवूय येता. आनी दुसरेंय सगळें येता. ना म्हाका न्हू तेका बोगसूंकूच जायना. आय कॅनॉट फॉरगिव. But God has given you all things through his power. He has given you the power to forgive. He has given you the power to forgive. मुकोडे जायना रे. दोग जाण कोण मेवले हांव रोकडो गॉसिप करूंक लागता. तो स्पिरीट म्हाका ओडटा. अरे he has given you all things. तेका पोंदाक उडोय. पांयां पोंदाक घाल तेका. यू नो मेनी जायतीं जाणां केन्ना तुमी पळयात आतां पयल्यो बायलो कोत्ताले. इवन दादल्यांक हांव पळयतां. तीग जाण उबे रावले. हां वय हां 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 वय हां हां. यू नो इट गॉसिप म्हटलें हांव डोंट नो बिकॉज सी बायबल म्हणटा तूं दुसऱ्याक तुज्या ओन सोदांच वयर लेख. इफ इट इज माय चायल्ड जाल्यार हांव गॉसिप कोन्ना. इफ इट इज समबडी एल्स इज चायल्ड जाल्यार हांव गॉसिप जाणा मरे तो रे ओय काल पिवन पडलोलो तेजो चेडो वय आनी म्हजो चेडो पडलो जाल्यार धांपलो. इन द बॉडी ऑफ क्रायस्ट वी आर ऑल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. आमी सगळीं भावा भयणां. जेजूचे आमी सांदे. जेजूक बरें दिसतलें काय? ओके हुंयतान हुंय पावले आमी. ओके हालेलुया. थँक यू जीसस. वी प्रेज यू फादर. सो बाय फेथ. सो फेथ इज द करन्सी ऑफ heaven. कितें तर आमकां थिंगांतल्यान हाडूंक जाय जाल्यार वी नीड फेथ. सो फेथ कसो चलता काय? हाऊ डज इट वर्क? कसो म्हज्या जिवितान हो भावार्थ काम कोत्तलो काय? हिब्रूज 11:1 सगळीं जाणात आमी. हिब्रूज 11:1. Now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. It is the confirmation. How many of you have taken that confirmation? Confirmation, okay, confirmation. Faith, इंगा म्हणटा faith is the assurance, faith is the confirmation. म्हाका faith नासतना हांवें confirmation घेतलें. Faith is the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of the things we do not see, and the conviction of the reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. म्हाका जायते पावटी अशें दिसता. इट इज माय लिडर्स ड्युटी, इट इज माय पास्टर्स ड्युटी टू गिव मी वॉट आय वॉन्ट. ब्रदर तूं म्हाका दिया कितें जाय तें वय तूं प्रे कोरान दी. बिकॉज आय कम टू चर्च, आय कम, आय सिंग अ लिटील, आय डॅन्स अ लिटील, आय गिव अ लिटील, आय मूव अ लिटील. नाव यू डू वॉट यू वॉन्ट टू डू. यू फास्ट, यू प्रे एंड यू गिव मी वॉट आय वॉन्ट. इट डजंट वर्क लायक दॅट. तशें जायना तें. बेबीक आमी फिडर दिता आनी म्हजो आतां 25 वर्सांचो भुरगो हांवें फिडर दिवचो तेका ना. ही नोज हाव टू ईट नाव. म्हाका तेका लावपाची गरज ना, तेका घालपाची गरज ना. ही वील टेक, तेका कितें जाय तें तो घेवन आपल्यान खाता. सो आमी ते भाशेन वाडोंक जाय. बाय फेथ वी हॅव टू लर्न टू रिसीव थिंग्स. भावार्थान आमी घेवंक शिकोंक जाय. हिंगा म्हणला फेथ इज नाव. नाव नाव फेथ. इज म्हणजे कितें? वॉजू is now. Faith is now. It's a current faith. It's a present faith. Yesterday's faith will not work today. Last Sunday's faith will not work on this Sunday. Oh, म्हाका गेल्ल्या त्या वर्साक म्हाका कितलो भावार्थ आसलो रे. गेल्ल्या त्या वर्साक It will not work today. Faith is now.
आतां मुद्यांतीक तुका एटॅक जालें जाल्यार सगळे फोन सगळ्याचे स्विच ऑफ असतात रातचे चडशे सायलंट असतात. फेथ इज नाव. आय नो लॉर्ड यू आर विथ मी नाव अँड नो वेपन फॉर्म्ड अगेन्स्ट मी शाल प्रॉस्पर. यू शूड हॅव समथींग अ कॉन्क्रीट आसोंक जाय कितें तर तुज्या फेथाचेर बसोंक थिंगा. द वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतरार. फेथ इज नाव. It is the evidence, it is the proof of the things which are not seen. It is the evidence. Proof to proof. वस्तू ज्यो हांवें पळोवंक ना ते वस्तूचो तो प्रूफ. यू नो रोमन्स 4:17 अशें सांगता आमचो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आसा सो कोत्ता. अब्रामान भावार्थ धरलो बाय फेथ. म्हजो देव ना त्यो वस्तू आसा अशें कोत्ता आनी मेल्ल्यांक जिवीत दिता. आनी ह्या भावार्थान तो चल्लो. सो फेथ इज नाव. इट्स अ प्रूफ. यू नो आतां एक एग्जाम्पल घेवया. सपोज हांव आनी डेल दोगांनी सायंटिस्ट. कोण आमी? ओके सायंटिस्ट आमी. आनी आतां आमी एका उंच दोंगरार गेल्या कित्याक आमकां फायंड आवट करूंक जाय रियली खरेंच डायनासोर म्हणले आसा काय आसलेले काय. वी जस्ट वॉन्ट टू फायंड आवट नाव. कित्याक सायन्साची तकली तुमी जाणात न्हू. तांकां सगळे फातर माती सगळे तांकां स्टडी करूंक जाय. सो आमी दोगांय दोंगरार गेल्या आनी सडनली डेलाक एक व्हडलो आड मेवलें बोन आनी तें घेवन धांवन येता आनी पळय आपल्याक हें मेवलां आड मेवलां. सो तें आड घेवन आमी येतात आमचे खंय येता लॅबोरेटरीन येता आनी आमी ताची स्टडी कोत्ता. सो आमकां सोजमोता हें आड जावन आसा डायनासोराचें. ओके सो हें आड डायनासोर आतां इट्स अ प्रूफ दॅट डायनासोर एक्झिस्टेड. हे एविडन्स ऑर प्रूफ जाला की आतां आमकां गोमलें की डायनासोर आसलो ले. सेम वे आनीक एक एग्जाम्पल दिता बरे भाशेन स्प्लिगात करून सांगता. सपोज तुजो एक ग्रँडफादर आसा आनी ग्रँडफादर अमेरिकाक भायर पडलो सोंपलो मेलो. आतां ग्रँडफादर मेलो आनी लास्ट मुवमेंट तो तुमचे थंय आसोंक ना सांगोंक की म्हजे लागीं कितें आसा म्हजी अशी खबर तशी खबर. ही डायड. आनीक आतां मेल्या उपरांत तुजो डॅडी कितें कोत्ता. तुजो डॅडी आतां ग्रँडफादर मेलो. आतां डॅडी म्हणटा चल आमी डॅडीचें काबड उगडून पळोवया कितें तर आहा जाल्यार. आनी डॅडीचें काबड उगडल्यार जायत्यो वस्तू मेवता तितून. जायते भाशेचे बूक आसात आनीक ताचें सामान आसा भांगार आसा आनीक हें आसा. आनी तितून तर समज तुका एक पेपर मेवलें. एक पेपर लँड पेपर एक डीड केल्लें आसा आनी हें लँड आसा अमेरिकाचें. अमेरिकाक ताणें लँड घेतलोलें आसा आनी ह्या पेपरार दाखयल्लें आसा ही इज द ओनर ऑफ दॅट लँड. आतां ही तुका पेपरां मेवल्या जाल्यार द पेपर इज द लँड ना. इट इज अ प्रूफ ऑफ प्रूफ एविडन्स की तें लँड आतां तुजें. केन्ना तूं हें पेपर घेवन तुंय वच आनी डॅडीची ग्रँडफादराची तुज्या बायची डॅथ सर्टिफिकेट घेवन वच लँड तुजें तें. कित्याक बायच्या फाटल्यान तें पुताक. सो दीस इज द एविडन्स. हें जावन आसा हिंगा देवाचें उतर आसा तो प्रूफ तो एविडन्स. तें जें कितें म्हाका कितें जाय तें देव आदींच फुडें जाणा आसलो आनी ताणें सगळें बरोवन दवरलेलें आसा. हें म्हजें बुद्दुये तुका अशें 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 अशें. द सिल्वर एंड गोल्ड बिलोंग्स टू मी म्हणटा देव. भांगार आनीक रुपये आपले हूंय. देव म्हणटा सिल्वर एंड गोल्ड बिलोंग्स टू मी. And the cattle on the 1,000 hills also belongs to him. आणि तोच आता तुझ्या भितर आयला. So all things belongs to you. All things which you can see, which you cannot see. All things belongs to you. Hallelujah. Thank you Jesus. So faith, this is faith. O जावन आसा तो भावार्थ. आता this the faith is not the real thing. Faith munche the real thing nu, but the faith is the proof and the evidence, the things which you are hoping for. Things which you are hoping for, जे वस्तूंक तूं आशेता तांकां हो भावार्थ तुजो जावन आसा प्रूफ.
It is the evidence. जायते but I'll tell you many times. आमी जायते पावटी प्रेयर रिक्वेस्ट दिवंक जायना न्हू, बट मेनी टायम जेन्ना आमी त्रासांतल्यान वेता न्हू तेन्ना आमचो भावार्थ हालोंक लागता. एक एग्जाम्पल, एक उदाहरण म्हणजे घडलेलीच घडणी ती. एक पाय आसलो आनी एक पूत आसलो, आनी त्या पायक नोकरी आसोंक ना, काम आसोंक ना, आनी पायचे लागीं दुडू नात भुरग्याक जेवण दिवंक. 2 दीस उपाशी आसात, आनी पाय आनी पूत अशे रस्त्यार बसून आसलेले, आनी थिंगाच मुखार ATM आसलेलें. आनी पुतान पळयलें की लोक जाय तो लायनीक रावता आनी पयशे काडून काडून भायर सोदता. आनी पुतान पायक सांगलें, डॅडी तूं सांगता पयशे ना म्हण, आमी थिंगा लायनीक रावया, पळय लोक भितर वयता तितलो पयशे घेवन येता, आनी आमी पयशे काडया आनी मागीर आमी जेवया. आनी बापायन पुताक सांगलें, सारकें आसा बाबा, खरेंच तें मॅशीन पयशे दिता, सारकी खबर ती, पूण दितलो जाल्यार हांवें तितून पयले घालूंक जाय. म्हज्यानी आतां विथड्रॉ करूंक जायना, बिकॉज कित्याक हांवें तितून कांयच घालूंक ना, डेपॉझीट करूंकूच ना. जेन्ना आमचेर प्रश्न येता, जेन्ना आमचेर जायते भाशेचे त्रास येतात, तेन्ना तूं कितें भायर काडटलो? डेपॉझीट केला तेंच भायर येतलें. कितें म्हूण विथड्रॉ करतलो तूं? वी हॅव टू डेपॉझीट द वर्ड ऑफ गॉड इनसायड अस. तेंच आमच्यांनी भायर काडूंक जाता. हालेलुया. सोजमोला मातशें उगी हा शी सगलीं सोजमोता न्हू. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. सो वी नीड faith. Even if you need a car or a house or whatever you need, we need faith for that. भावार्थ आमकां जाय, जातोलेंच म्हणून तें जातोलेंच. Thank you, Jesus. We praise you, Abba Father.